आमचो देवा पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासून सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडला देखून आमी गायता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो भावार्थ आनी एकाच देवाचेर, एकाच सोम्याचेर जी कोण भावार्थ तेवतात आनी ताका आपलो देव म्हूण सोत मानतात तांच्या जिवितांतल्यान मोग व्हांवता. आमच्याय जिवितांत आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता जाल्यार आमच्याय जिवितांतल्यान मोग व्हांवूंक गरजेचें. आज ह्या पवित्र मिसांत हीच कृपा आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ह्या मिसार आमी मागता आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या 49th वेडिंग एनिवर्सरी दोतोर कार्बो आनीक फेर्नांदा ग्रेशियस हांचे पासत ह्या कुटुंबाचेर आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले सिप्रियानो आनी आंतोनेत हांचे पासत आमी देवाक दिन वाचता. मागता आमी आगोस्टीन आनी फ्रांसिस्क बार्रेटो हिवूय आपल्या काजाराचो दीस मनयतात. सेड्रॉय आनी लिंदा फुर्तादो ह्यावूय जोडप्याचेर तांच्या काजाऱ्या दिसा आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. उबारता आमी ओत्मो ह्या पवित्र मिसांत जॉन नोरोना हाचो. तेच परी वाज फामिलींतल्या सगळ्या सोंपून गेल्ल्या ओत्म्या पासत आमी मागता. देवाक दिन वासूंक सोदता आंकवार मारयेक एवारिस्तो आनी कार्मिना. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. साय फेर्नांडीस, मेसी आनीक रोसी वाज. हे वेळार आमच्योय गरजो बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. मागुया आख्ख्या संवसारा पासत ही कोविड-19 पिडा देवान नपयत करूं. सर पदवेदार देवा, आमकां तूं दिसोनाय पूण तुजो उजवाड धाडून ह्या संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मानान वाखाणूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन जुआंवान बरयलोल्या पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटा, हे खुने वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. ओय, म्हाका ताची ओळख आसा.
अशें कोण म्हणत पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सोंपून जाला. हाचेच वरवीं आमी ताचे सवें आसांव म्हूण आमकां खात्री आसा. जो कोण देवा सवें आपूण आसा म्हूण सांगता ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना, बोगोर एक आदली आज्ञा सुरवातेक तान तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हळ्यार तुमी पयलीं तान घेतलो तोच संदेश. तरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटा ती खरें नवी आज्ञा. कारण काळोख गेलो आनी खरो उजवाड परजळूंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाक जळटा तो आजून काळोखांत आसा. पूण जो कोण आपल्या भावाचो मोग कोत्ता तो उजवाडांत जेता. आपूण आदळून पडत म्हूण ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या भावाचो द्वेस कोत्ता तो काळोखांत आसा. तो मनीस आपूण खंय वेता तें तोच नकळो, कित्याक काळोखांत ताचे दोळे कुड्डे केल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सोरेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. आनी एकदां म्हणया, सोरेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितमये वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनां गोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोडटात तारोन ताचें. जबाब, सोरेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विजमितां. परमेश्वर कितलो व्हड तो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भें दोतचें. जबाब, सोरेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. उद्गार. Sorvesvorak soi soi, sorvesvorak soi soi, sorvesvorak soi soi, sorvesvorak soi soi. पोरजांक उजवाडायता उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. Sorvesvorak soi soi, sorvesvorak soi soi, sorvesvorak soi soi, sorvesvorak soi soi. सर्वेस्पूर तुमची सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेचे शुद्धीकरचे दीस बोल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुजाल्याक व्हेलो. कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सुमोर्तीन बरयल्लें आसा तें पाडूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सुमोर्तीन सांगलां ते प्रमाणे कवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो योद्न समोरूंक जाय आसलो.
तेन्ना सिमियांव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुजाल्यांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणीची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्परान माकलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कोडीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो. तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या चाकराक आतां दोनया शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सरवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. पोरजांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसलें. तेन्ना सिमेवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक खुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या विशीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास वित्तली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी आमी नोकेत्रां लायिल्लीं आसात आनी नोकेत्रां खुणायता एक उजवाड. जरी तर बेश्टें एक नोकेत्र आसा आनी रातचें जरी तर तातूंत उजवाड ना जाल्यार तें कित्याकूच कोणाकूच दिसचें ना. आनीक हो उजवाड आख्ख्या संवसाराक दाखोड करता. ह्या संवसारांत उजवाड आयलो आनीक हो उजवाड आमकांय उजवाडान जिवूंक आपयता. आयच्या पयल्या वाचपांत बागयोंत जुआं आपले पयले चिटीन बरोवन उगडास करता. जो कोण स्वतान चलता तो उजवाडान जियेता आनी जो कोण काळोखान चलता तो फटींगपणान जियेता. आनी आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी आमी म्हणटा हांव जेजूचो पाटलावदार म्हणटच आमच्याय जिवितान हो उजवाड दुबावविरीत आसा. आमच्या बावतिजमा दिसा हो उजवाड आमकां देवान दिला आनी ह्याच उजवाडान जिवूंक आमकां देवान आपयल्यात. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता बागयोंत सिमियांव आपल्या हातांत ह्या बाळकाक धरून ही उतरां उद्गारता. पोरजांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. म्हणजे सगळ्या पोरजांक हो उजवाड दितलो आनीक सगळ्या संवसाराक हो उजवाड पेट्टलो. आमच्याय जिवितांत जरी तर आमी उजवाडाची भुरगीं, आमी ताची पाटलावदारां जाल्यार आमच्या जिवितान फटींगपण आसचें ना. आमच्या जिवितान आडकाण आसचें ना. काळोखाची कर्तुबां आसचें नात. जो मनीस काळोखाची कर्तुबां करता तो उजवाडाक भियेता. आमी दिसा उजवाडी जें कितें करता तें आमी सगळ्या मुखार आमी करतले. कित्याक आमी उजवाडाची मनशां. ह्याच उजवाडान आमी जिवुया. दर एक नोकेत्र आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांत पेट्टा तें आमच्या जिवितान हे जेजूचो उगडास करूं आनी आमी ह्याच नोकेत्रा परी पोरजोडीत जावन एकामेकाक उजवाडाची देख आमी दिवंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा मागुया. अशें जावं.
rotsoyon onon Baba Tridicir poron atau sata Tu sok smogat Bog to betoita Taka ekvota Igros mata Mogar Bapa Doyal nodre Ibetoni Manutunge Ibetoni Manutunge म्हज्या भयणी भावनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां ओडतीं देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात येता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्ताय. अशें आमच्या विनाशी सैबान फुक्या जोडलो ओ विनाशी मान. एकवट वो कितलो अजापांचो. समेस्त मनशाक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी संतोशान गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक खराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गुटपोर गोठुया. जेजू मेलो. जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवलें तें तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या कुडी रोगता पासत तुका दिन वाचता. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या बोडान तूं म्हाका ह्या संवसारांत उजवाड जावंक आपयताय. उजवाडाक गोवाय दिवंक तूं म्हाका शिकयताय. ह्या तुज्या कुरपे पासत दिन वाचता तुका जेजू. असलीच कुरपा आमची पोरजा ओंत्रेकता आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे आमचे पोरजेक तुजें ओत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां बगून दी. आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया.
खनवाडे बापा, तुज्या मोगाचो विचित्र संस्कार आमी घेतला. ताच्या बोडान आमकां तुज्या मोगान थीर कर आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सदांच जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कांय वेळ आमी जेजूक नमस्कार करुया. तुझे सुरशे आयल्या दोन्या मोजो तुझी मागो मागूंक आमकां आयकूर तुझा somestaci doin bagoy gorosamci aitor tuza somestaci doin bagoy तुजे सरशी आयल्या दोनया मोजो तुजी मागूंक आमकां आयकतोर तूं जाप आमची सोमेस्ताची आनी दोयेन बागोय गरज आमची. ह्याच उंड्यांत तूं लिपलोलो आसाय जेजू. आमचो देव तूं, आमचो सोमी तूं. तूंच आमच्यो गरजो वळखताय. तूंच आमकां आमचे पिडेक ओगोद दिताय. आमच्या प्रश्नांक जाप दिताय. आमचे खुरीस व्हरूंक आमकां तुजो आदार दिताय. सगळे तुज्या बरेपणा पासत तुज्या दोनीपणा पासत ओळखून आमी तुजे मुखार सर पडटा जेजू. आयकतोर तुजा सोमेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची आयकतोर तुजा सोमेस्ताची doin bagoy gorosamci. जेजू मोगाडा, आमची जाप तूं आयकताय. आमची गरज तूं बागयताय. जेजू तुका दिन वाचता. आयच्या दिसा पासत काजाराचो दीस मनयतल्या पासत 49 वर्सां एक वोटाची तुवें दोतोर कार्मू आनीक दोतोर फेर्नांदा ग्रेशियस हांकां दिली. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांची भलायकी जेजू तुज्या हातान घालता. हे वेळार जेजू आमी मागता आयच्या दिसा सिप्रियानो आनी आंतोनेत ही आमची भाव भयणां आपलो काजाराचो दीस मनयतात. तेच परी आगोस्टिन्यो आनी फ्रांसिस्का बर्रेटो आपल्या काजाराचो दीस मनयतात. सेड्रॉय आनी लिंदा फुर्तादो ह्यावूय जोडप्याचेर जी आज आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांचेर आशिर्वाद घाल. उबारता जेजू तुका आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या साया फेर्नांडीस, मेसी, रोजी वास,
जेजू मोगाडा सगळ्या बरेपणा पासत तुका दिन वाचता. जेजू ह्या सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. सगळ्या आशिर्वादांनी तांकां बोर कुरपेवून तांकां कोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. Aitor tu somestaci doin pagur gorosomci Aitor tu somestaci doin pagur gorosomci. जेजू मोगाडा हे वेळार तुका उबारता हांव आमची बोडतीची भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं वेगवेगळ्या कुटुंबाच्या प्रश्नांनी आसलोलीं दर एका कुटुंबाचेर तुजी दिश्ट घाल जेजू. दर एक कुटुंब तुजे मुखार उबारता हांव. ह्या कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता. बेबदिकायेन जियेतलीं कुटुंबां व्यसनांनी गुलाम जाल्लीं कुटुंबां पोजडपण हेर वायटाक वेंग मारलोलीं कुटुंबां तरणाटीं तुजे मुखार जेजू हाडटा. भाव भयणांचे प्रश्न शेजाऱ्याचे प्रश्न सगळे जेजू तुजे मुखार दवरता आनी तूंच ह्या प्रश्नाक जाप दिता हें आमी ओळखून घेता. हे वेळार जेजू तुका उबारता आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. दर एका पिडेस्ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांचो इलाज करतल्यांकूय सांबाळ जेजू. हे वेळार तुका उबारता हांव आमचे बोडदेचो वाठार आमचें गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिका ब्राझील कॅनडा रशिया हे वेळार जेजू तुका उबारता हांव UK अदीक गंभीर जेजू तांची परिस्थिती जायत आसा. भिरांतीची कुपां अदीक उप्रासता जेजू. सगळ्यांक राख आनी सांबाळ जेजू. तुजे लागीं प्रार्थून आमी ह्या देशा पासत युरोपांतल्या देशां पासत आमी विनंती करता जेजू. इटालिया स्पेन जर्मनी फ्रांस आफ्रिका मोजांबीक गाल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगोत शिवराय. बाप तूं आमचो मोगाचो तुज्याच हातान आमचें जिवीत घालता. बापा आमच्या मोगाडा. बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा. व्हड व्हड विस्वास तुज्या मोगार तेवता. तुजेर पातयून तुज्या गोपांत लिपता. हांव पूत तुजो
मोजो तूं बाप म्हणटा तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना गणित काकळुतीच्या देवा आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडींत कोश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलेलीं आसा ही पिडा नपयत जावंक तुजो आशिर्वाद हे पिडींत दोगदोगतल्यांक इलाज तांचो इलाज करतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा मनाची शांती हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यांत ती पोरजेक बेगीनूच आनी नितीन पावूंक तुजो आशिर्वाद जेजू हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात धंदे सोंपल्यात लोक रिणांनी बुडला असलेंय सगळें दोयाडकाड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून हें वळखूंक आमकां तुजो आदार तुजें बेसांव दी जेजू आमेन.